आफ्टरनून माय यूट्यूब फॅमिली. तर कशी आहे तुम्ही? आय होप तुम्ही सगळी न्ही बरी आसतली म्हणून. तर चे आता जावंक लागला दनपाराचो टायम, म्हणल्यार आज सॅटर्डे न्ही, हॉलिडे. ओके. आणि भायरचे तेच सिच्युएशन हा, म्हणल्यार कांय चेंज कांय जावंक ना. म्हणल्यार स्नो स्टॉप जाला, पूण तो आतां स्नो हाचे तो मेळ जावंक टायम लागतलो. तेन्ना मुसोर न्ही तेच चोवपाचे सगळे वायट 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 भायर. आनी आतां न्ही म्हणल्यार अशी ओडे जशी जावंक लागले गायज. आनी म्हाजें रांदप जालें, रांदप म्हणल्यार हाफ जालें म्हणपाचें. कितें जाणां, हांवें सीबास कोडी केला आनी रायस भिजून दवरलाय. आनी फीश फ्रायाक न्ही फिशूय मॅरिनेट करून दवरला. तर म्हणल्यार हाफ जालें आनी हाफ उरला. ओके. तर तशें. आनी आतां न्ही मागीर न्हांव येयलेलें हांव. न्हांवन धुवन बरें रेडी जालें, म्हणल्यार व्हिडिओ स्टार्ट करपाचे पयलीं. आनी आतां स्टार्ट केला व्हिडिओ. आनी आतां वयता सकयल. आनी आमचो स्टिफन आसे तो थिंगा मातशें न्ही आज कामाक लागला. म्हणल्यार त्या दिसा हांवें तुमकां सांगलेलें न्ही ट्री काडूंक जाय, 3 किंग्स फिस्ट जाले उपरांत. तर ते आमी न्ही काडूंक नासलेले गायज, तशेंच आसलेली दुसरे दीस तिसरे दिसूय. आनी म्हणल्यार आज मुसोरूय म्हणल्यार आतां आमी घरान हाय न्ही, तर आज काडया म्हणलें. तर तो न्ही आतां तेन्नासान लागला काडूंक. तर आतां गोटो काडलो तेणें, तो वचून चेयता कितें कितें केलां तें. आनी म्हाका न्ही वॅक्युमाचो आवाज येवंक लागला, म्हणल्यार ट्री काडला आसतली प्रोबेबली. तर आतां वॅक्यूम करूंक लागला तो. आनी पल हाचे आपले रुमान हा, ते न्हांवन धुवन न्ही शिकूंक बसला. आतां रोखडी तेजी एग्जाम येवंक लागला, तर ते शिकूंक बसला. आनी आतां हांवूय सकयल वयता आनी म्हाजें अर्दें रांदप हाचे ते कंप्लीट कोत्ता. तर चलय तुमकां आनी एक पाटी दाखोवंक कितें भायलें. म्हाका न्ही एवरी व्लॉगान कशें दिसता जाणा, की तुमकां दाखयता म्हूण एक लास्ट पाटी, मागीर चोंग मेळटलें केन्ना खबर ना न्ही. ताका लागून न्ही हांव घोडी घोडी एवरी व्लॉगान तुमकां भायलो व्यू दाखयता गायज. म्हणल्यार एक पाटी मागीर स्नोचो टायम गेलो, मागीर नेक्स्ट इयरूच. आनी मागीर नेक्स्ट इयरूय न्ही सारको पडटलो की ना तें हें ना न्ही, फिक्स ना. म्हणून ह्या पाटी बरोच पडला. तो देखून तुमकां न्ही घोडी घोडी हांव व्यू दाखोवंक सोदता. ओके. तर चले आतां बिजी बिजी मरे. हॅलो, गुड आफ्टरनून. कशें आहे तुम्ही? हांव लागला हिंगा आमचे तें बंद कर, तुजें आयकूंक येना. गुड आफ्टरनून यूट्यूब फॅमिली. कशें आहे तुम्ही? हांव लागलेलो म्हणटा आमचे कामां म्हणटा घरा सगळे साफ सफाई सगळे क्लिनिंग केलें लिव्हिंग रुमा. आनी हिंगा आतां ती ट्री काडली. हय ओके ओके. सांगलेलेंच ती ट्री काडला आसतली म्हणून, कितें की वॅक्युमाचो आवाज येवंक लागला न्ही. सगळे काडून आतां वॅक्युमाक लागला आसतलो म्हणून. ओके. तर तुका हिंगा थिंगा लिव्हिंग रुमान जालें न्ही, हांव हेल्प कोत्ता आसलेलें. तर हांव आतां म्हाजें न्ही अर्दें रांदप उरलाचें, म्हणल्यार शीत रांदपाचें आनी फीश फ्राय करपाचें तें करून घेता गायज. तर स्टिफन न्ही मातसो तो हॉल जाला. म्हाजो व्लॉग हिंगा स्टार्ट केला न्ही सकयल येवन, म्हणून तेजें काम मातशें स्टॉप करूंक लायला हांवें. आनी सी गायज आमची यम्मी यम्मी रेड कोडी, म्हणल्यार जिरे मिरे निरे आंबोट तीख. जायते नांवां आहाय न्ही तेका, रेड करी, जिरे मिरे, आंबोट तीख, कितें जाय तें सांगपाचें. तर तशें. आनी हिंगा न्ही हांवें रायस भिजून दवरला सांगलेलें न्ही तुमकां, तें आहा. आनी फीश फ्राय न्ही कोत्तलें आतां, मॅरिनेट करून दवरला हांवें फीश. आनी आमचो स्टिफनचे थिंगा रावला बावडो, केन्ना म्हाजें काबार जातलें उलोवप आनी केन्ना तो हे हॅन्ड्रीक कामाक लायतलो म्हणून न्ही रे. हय. तर चल लाया म्हणटा तेका कामाक. आनी आमचो हॅन्री बावडो बरो हेल्प कोत्ता आमकां ऑलवेज न्ही रे. बरो हेल्पफूल असो, म्हणल्यार जशें हे हाऊस हेल्प आसता जे घरान, तेसो आमचो वो हाऊस हेल्प म्हणपाचो न्ही रे. लागता अशें न्ही की तो आमचो घराचो एक मेंबरूच म्हणून न्ही रे. हय. म्हणल्यार तोय आमकां जायते आदार दिता न्ही. हय हय सारकें. हय. तर गायज आतां फीश फ्राय करून गायला. ते आमची ऑल टायम फेवरेट म्हणल्यार सी बाल्स. आनी फेवरेट कित्याक जाणा, ऑलवेज न्ही बावडे हे नुस्त्याक न्ही टेस्ट आसताच, ते केन्ना आमकां डिसअपॉयंट कोन्ना जाणा. म्हणल्यार सी बाल्स एक असली फीश आहा न्ही आमकां मेळ्ळा हिंगा UK येयले उपरांत, की तेका न्ही ऑलवेज टेस्ट आसताच. म्हणल्यार आमी केन्ना केन्ना दुसरे फीश हाडटाय ते, म्हणल्यार खंयचे ते बांगडे आनी मागीर लेप्यो आनी ओले बोंबील, ते सगळे न्ही जायते फाटी डिसअपॉयंट कोत्ताय आमकां. देखून ते न्ही आमी चड हाडूंक वचनाय. हाडल्यार सी बाल्स आनी म्हणल्यार 2-3 न्ही कॉमन फीश आहाय ते हाडटाय आमी. म्हणल्यार एक सी बाल्स आनी एक सुंगटां आनी कितें आहा आनी एक आहा हे आमचें सामान. ते 3 फीश आहाय ते म्हणल्यार आमचे परमनंट हाडूंकूच जाय. आनी तेजे उपरांत मागीर बारीकशे दुसरे खंयचे हाडले ट्राय करूंक, म्हणल्यार लक ट्राय करूंक अशें सांगपाचें. पूण ही 3 फीश आहाय न्ही, सी बाल्स आनी सुंगटां आनी सालमन, तेजें टेन्शन आसना टेस्टाचें. ऑलवेज न्ही तेका टेस्ट आसताच. आनी आतां ही फीश फ्राय जाल्या उपरांत न्ही
जेया म्हणटा म्हणल्यार स्टीफन सांगतालो ताका बरीच भूक लागला म्हणून तेणें सकाळीं न्ही कांय खावंक ना म्हणल्यार ब्रेकफास्ट बी कांय करूंक ना तेणें तो केन्ना केन्ना हेचोच कोत्ता म्हणल्यार कॉफी बिफी न्ही स्कीप कोत्ता म्हाजीशी जायना म्हणल्यार म्हाका न्ही सकाळची आनी सांजचे एक कप ऑफ कॉफी तर लागताच म्हणल्यार सकाळचे टी केल्यार टी आनी सांजचे कॉफी सो तेसली खबरो आनी हिंगा भायर चोवन न्ही बरीच थंडी लागूंक लागला ताका लागून न्ही चड घोडी घोडी हांव भायर येयना म्हणल्यार हे वायट वायट स्नोज येयल्यार न्ही आपशी न्ही थंडीचो फिलींग जाताच म्हणल्यार सामकारचे स्नोज येयल्यार न्ही भितर कितलेंय वॉर्म आसून दी म्हणल्यार हिटर हा घरान तरी पासून न्ही सामकार असो वायट स्नोज येयल्यार न्ही थंडीची फिलींग अशी जाता ते आमची फीश खंय पावला गाय खबरो मारता मारता बरीच जाला न्ही फ्राय बरी क्रिस्पी अशी जाला अरे चला तर गाईज आता एका न्ही स्लो फ्राय जावन दिया म्हणटा आनी थोडे एक 5 मिनिट्स अशें आनी तेज्या उपरांत मागीर जे आमची कोडी हिंगांनी वेट करूंक लागला गाईज ते यम यम न्ही सो न्ही आतां जेवपाचें मन कोत्ता पूण हेका लागून रावंक पडटलें तर आतां न्ही तुमकां दाखयता आमचें लिवींग रूम कशें न्ही चेंज जालां तें म्हणल्यार स्टिफनान हें काडलां न्ही क्रिसमस ट्री आनी आमचो ग्रोटो सो आतां न्ही मातशें डिफरंट दिसूंक लागला तुमकां दाखयता कशें दिसूंक लागला तें हो एक उरला हिंगा स्टिफनाक सांगता हें काडून सोड म्हणून आतां डायरेक्ट नेक्स्ट इयरूच लाया म्हणल्यार नेक्स्ट क्रिसमसाक तोरचे आहे गाईज हिंगा आमची ट्री आसलेली आतां से दिसना ती गेली ती आतां नेक्स्ट क्रिसमसाक येतली आनी हिंगा येयले आमचे टेबल पोत्तून आपल्या जाग्यार आनी हिंगाच ही आमची 2 चेरांय येयली आपल्या जाग्यार पोत्तून म्हणल्यार न्ही हांव आमकां चड मिस कोत्ताले गाईज म्हणल्यार कितें जाणा तेन्नाय म्हाका न्ही तुमचेशी म्हाज्या मनाचें उलोवंक जायचे तुमकां खबर आहा न्ही हांव हिंगाच बसून उलयता चड कोन्न पूण आतां ही चेरां हिंगा आसूंक नाय न्ही तर एक हें अशें आसलेलें म्हणल्यार मिस अशें कोत्तालें हांव तेमकां गेले व्लॉगान हांवें मातशें म्हाज्या मनाचें तुमचे कडेन उलयलें न्ही तर म्हाका थिंगा सोफाचेर बसून उलोवंक पडलें ही चेरां आसलें न्ही हांव हिंगाच बसून उलयता आसलेलें खबर ना कित्याक म्हाका न्ही आतां जेन्नासान म्हाजो चॅनल स्टार्ट जाला से तेन्नासान ही चेराचेर बसूनच न्ही म्हाका बरें लागता अशें कितेंय तुमचे बरोबर मनाचें शेअर करूंक जायचें तर हिंगाच बसून न्ही शेअर करूंक बरें लागता त्या सायडीसान न्ही काडूंक पडटालो से आतां कितलो उजवाड येयलो न्ही तोंडार कितले डिफरन्स पडटा आनी कितें म्हणटालें जाणा हांव गेल्या ब्लॉगांनी हांवें म्हाजे मनाचें शेअर केलेलें से तर आतां आज म्हणल्यार आजूच गायला न्ही हांवें तो काल हांवें तो व्हिडिओ शूट केलेलो आनी आज हांवें तो अपलोड केला आनी केला तेन्नासान न्ही म्हाका इतले बरे बरे कॉमेंट्स येवंक लागलाय तुमचे जाणा आनी इतलो सपोर्ट तुमी दिवंक लागलाय म्हाका तुमचे कॉमेंट्साचे थ्रू तर जेन्ना हांवें ते फर्स्ट टायम वाचले न्ही गायज तुमचे कॉमेंट तर दोळ्यासान न्ही दुकांच येवंक लागली तर म्हणल्यार न्ही कितें जाणा जायतीं जाणांनी क्रिटिसायज करूंक जायतीं जाणां मेळटलीं ह्या संवसारान पूण कोणाक न्ही 2 बरीं उतरां बरोवंक बरें कितें कोणाची चिंतूंक न्ही ह्या संवसारान चड मनशां मेळनाय गाईज आनी बाय गॉड्स ग्रेस न्ही म्हाका थ्रू यूट्यूब तुमी मेळ्ळाय म्हणून न्ही हांव थँक्यू सांगता देवाक जाणा म्हणल्यार न्ही आपलो टायम काडून कोणाक 2 बरीं उतरां बरोवंक लागूनय न्ही जायतीं हें जाय म्हणल्यार व्हडलें मन जाय आनी तें तुमचे कडेन आहा तें तुमच्या कॉमेंटासानूच दिसता आनी हिंगाच येयलो आमचो एक काम करचे तू ह्या सायडीक यो बिकॉज न्ही हिंगातल्यान गेल्यार आमी दोगांय काळी काळी अशी दिसतली तुचे आतां चेंज हय मुरे न्हू हय ना त्या सायडीक दवरल्यार न्ही म्हणल्यार त्या एंगलासान घेयल्यार मागीर ते हें जाता काळोख येता तोंडार हिंगा मातशें हे भायरसान उजवाड येता न्ही म्हणून तर कितें म्हणटा जेवंक रेडी जालो की ना तूं हय सकाळ सकाळ हांव ना म्हणटा तेच सांगलें हांवें तुवें कांय ब्रेकफास्ट बिनी करूंक ना म्हणून ताका लागून भूक लागूंक लागला तर आतां नुस्तें जाता तशें जेया म्हणलें आनी तें नुस्तें जावंक लागलें आनी लास्ट हेजेर हा तो 2 खोबरोय मारूंक लागला हांव पोतून आमचे यूट्यूब फॅमिलीसान तेच सांगतालें आज हांवें व्हिडिओ घायला से तेजे बरे बरे कॉमेंट्स येवंक लागलाय आनी आतां हांवें जस्ट न्ही सगळे कॉमेंट्साचो रिप्लाय दिला आनी ते चोवन न्ही जायते इमोशनल अशें फील जालें म्हाका म्हणल्यार तुमचे सगळे बरे बरे कॉमेंट्सूच न्ही म्हाका कीप गोईंग दोत्ताय गायज म्हणल्यार केन्ना न्ही हांव डिस्करेज जाता से तेन्ना तुमी जेन्ना म्हाका हे सपोर्ट दिताय से पोतून हांव म्हाज्या पांयार उबें रावता आनी पोतून कीप गोईंग कोत्ता ओके आनी अशेंच न्ही म्हाका सपोर्ट करीत रावय आनी ताका लागूनच न्ही हांव तुमकां ऑलवेज सांगता की म्हाका न्ही कॉमेंट कोराय म्हणून कित्याक जाणा तुमचे कॉमेंट येताय से ते वाचून न्ही म्हाका मातशें मोटिवेशन मेळटा नाजाल्यार अशें सगळें चोवन न्ही जायते पाटी डिस्करेजूय जाता हांव न्ही रे वय ताका खबर आहा तेजे कडेन हांव शेअर कोत्ता न्ही म्हणून
तर तशें एकमेकांक शेअर करताय म्हणटा. तर ताका आज सांगलें की आज न्ही हांवें तो व्हिडिओ घालून सोडलो रे, ताका खबर नासलेली. म्हणल्यार जायते दीस सावन हांव ताका सांगतालें न्ही की शेअर करूं की ना आनी हांव करनासलेलें. तर आज हांवें केलें, तर ताका खबर नासलेली हांवें केलां म्हणून. तर मागीर आतां तेणें तो चयलो न्ही व्हिडिओ, तो ताका कळ्ळें की हांवें केलां म्हणून. तर तशें आनी बरो वास येवंक लागला नुस्त्याचो, तो भुकूय चड लागूंक लागला त्या वासान न्ही रे. तर चला गायज. यो म्हणजे वय वय स्टडी करून लागलं ना, तेगे आतां एक्झाम लागीं पावतले वय. स्टडी करून लागला. भुरग्यांक ते पोटा भूक लागला ती जेता आपशी. तेंका आनी काय सांगपा नाका. तर गायज चला एन्जॉय करुया म्हणटा आमचें यम जेवण बाय गॉड्स ग्रेस. से बरी जाला ती कोडी. आनी आतां न्ही स्टिफनाक वाडटा पयलीं. हिंगा फीश फ्राय जालेले, तर बॉन करून दवरला ताका. एक सायडीक टिल्ट केला, म्हणल्यार ऑयल हा ते सगळे सकयल देवंक दिया म्हणटा. म्हाका अशें शूट कोत्ता न्ही अशी कोडी बिडी घालूंक मातशें न्ही भिरांत दिसता. म्हणल्यार घालतले खंय आनी पडटली खंय अशें लागता म्हाका केन्ना सारकें न्ही अंदाजान घालूंक पडटा. आनी घालया म्हणटा आमची फीश फ्राय. आनी हेजे बरोबर न्ही भाजी आसल्यार न्ही आनी बरी लागता. म्हणल्यार कॉलीफ्लावर भाजी वा कॅबेज भाजी बेस्ट लागता. पूण कांय आसूंक ना घरान. आनी भायर वयतली म्हणल्यार तुमकां खबर आहा कंडिशन्स भायर कसले जाला ते. ह्या आनी कंडिशनान भायर वयपाचें न्ही जाता तितलें अवॉयड करपाचें. ताका लागून न्ही कितें आहा ते कोडी बिणी तितूनच एडजस्ट कोत्ताय. तर हे स्टिफनाचें जेवण न्ही ऑन दोत्ता आनी वो पोत्तून खंय गेलो. पलाक भूक लागता तेन्ना आपशी देंवता आनी मागीर जेयता आनी मागीर पोतून वयता आपल्या रुमान म्हणल्यार स्टडी करूंक. तर आतां येतलें तें मातशें रावन आनी जेयतलें आपलें घेवन. तर हांव आनी स्टिफन न्ही जेवन सोडटाय. ही तीख कोडी न्ही स्टिशाची फेवरेट. तर ते आज येयल्यार जेयता आसलेले बरें एन्जॉय करून न्ही रे. तेजी फेवरेट पयलीं सान ल्हानपणी सान. तर चला म्हाकाय घेया म्हणटा एक फीश फ्राय आनी बसून एन्जॉय करुया आमचें जेवण. आनी से येयलो पिक्कल घेवन. पिक्कल पयलीं जाय तेका. से आनी म्हाका हे घाल कितले रे चे गायज. म्हाका इतलेशे घायला आनी आपलेक ते कितले घायला ते तुमकां दाखयता. म्हाजे बरोबर न्ही कशी पार्शलिटी कोत्ता से होय बरो आहा तूं. हां थँक्यू. चला गाईज जे म्हणटा तर तुम्ही ये म्हणटा जेवपा. होय तुम्ही ये म्हणटा आमचे यम जेवण एन्जॉय करूंक. म्हणल्यार फीश फ्राय आंबोट तीख या तुमच्या तोंडान उदीक येयलें की ना म्हाजी कोडी सून आंबोट तीख रेड न्ही. हय तर चला जे आनी मेळया तुमकां. तो जेता पली येयले से गाईज आनी ते घेवंक लागला आपल्याक जेवण. म्हणल्यार ते आपल्या हातीनूच घेता न्ही ताका लागून. पली से हाय. हॅलो गाईज कशी आहे तुम्ही. तुम्ही सगळी बरी आसली. होय आनी आमी बरी हाय न्ही गो. यू लायक टुडेज मेन्यू नो. या हय म्हणल्यार स्टिशाक तो लायक हाच ते पूण पलीकूय न्ही लायक तीख कोडी न्ही गो. हय तेमी बरें एन्जॉय करून जेयताय हे आसल्यार. बरें कशी जाला कोडी. बरें तीख आहा मातशें पण ना दवरला ते सारकें दवरला म्हणटा आंबट तीख. होय सारकें आंबोटूय आसता ती. आनी हय गायज जेवण बीन जालें आमचें. आनी स्टिफन न्ही आतां सामका इल्लें कन्विनियंट शॉपार गेला. म्हणल्यार पलाक न्ही हे जाय हूंय कितें ब्रेड आनी एग हे दोनी वस्तू घरान नाय आनी ताका तेच दोनी वस्तू न्ही जाय. म्हणल्यार कितें करूंक सोदता आसतलें सांजेक लागून. तर स्टिफन गेला आतां हाडूंक. दुनिया ने कितना समझाया कौन है अपना कौन पराया. गाई जेन्ना फेस्टीव सीजन आसता तेन्ना कितलें बरें लागता न्ही. म्हणल्यार सगळे जाग्यार
क्रिसमस वायब्स आणि डेकोरेशन्स आणि कितें कितें सगळे चोवंक मेळटा न्ही आपले अरावंड. तर एक बरें खुशीनूच फिलींग आसता. आनी जशें मागीर क्रिसमस गेलो, न्यू इयर गेलो न्ही, तर सगळे डेकोरेशन काडपाचें आनी सगळें न्ही पयलींचे भाशेन नॉर्मलूच जाता गायज. आनी मागीर लायफ न्ही तशीच नॉर्मल जावंक लागता. हे कितें क्रिसमस आनी न्यू इयर आसता ते तेन्ना म्हणल्यार आमी ते हितून आसताय न्ही मातशें लायफ तर तेशें बी तशीच आसता नॉर्मलूच, कामाक वसाय येयाय आनी एवरीडे रुटीन कराय. पूण कितें तेजे कुशीकूय न्ही एक क्रिसमसी वायब आनी न्यू इयराची एक एक्सायटमेंट अशें आसता न्ही, तर ते सगळे न्ही मागीर काबार जाता आनी मागीर पोतून तेच खबरो सदांची न्ही. आतां नेक्स्ट क्रिसमस आनी न्यू इयराक रावया म्हणटा तेन्ना मुसोर अशें चलोवपाची गाडी आमची. आनी कितें तर म्हाका दिसता न्ही स्टिफन येयला, दाराचो आवाज येयला. गाडी चलोवपाची कोणाली? आमची म्हणटा म्हणल्यार आमच्या सगळ्यांची. हांव कितें म्हणटालें क्रिसमस आनी न्यू इयर आसता तेन्ना एक खुशीनूच लागता न्ही. आनी जशें ते गेले क्रिसमस गेले, न्यू इयर गेले, मागीर आमची लायफ आसा सगळ्यांची सेम नॉर्मल जाता. होय, तर ते सांगताले हांव गाडी आतां चलोवपाची म्हणून. आनी कितें करपाचें न्ही रे. हय, हाडलें तुवें दूद आनी ब्रेड? दूद आनी ब्रेड ब्रेड आनी एग. हय, तर ते घेवन येयला तो. ना न्ही. फकत ते सारकी आयसा तो जमला. वय जाणा दिसता न्ही असलें स्लिपरी जाला, सांबाळूंक जाय. हार्ड जाला सारकी आयसा ओके. तेका लागून ते गाडी लागून हे जाता आता स्किड जाता म्हणटा. होय होय. हे आयस सॉफ्ट आसता तेन्ना कांय प्रॉब्लेम आसना. ते चड हार्ड जाता तेन्ना मागीर तुका टायर लागून येना मागीर होय स्किड जाता. स्किड जाता. अशें सांबाळ्ळें म्हणटा कोण गाडी बी चलयताय ते म्हणटा केअरफुली राय म्हणटा. होय सारकें. तर चलाय गायज, हेजेच बरांनी आजचो व्हिडिओ एंड कोत्ता. आनी आमचो व्हिडिओ लायक जाला जाल्यार लायक कराय, शेअर कराय आनी आमच्या चॅनलाक सबस्क्राईब कराय आनी हायपूय कराय म्हणटा. ओके. आनी पोतून मेळया एक न्यू व्हिडिओ. टिल देन टेक केअर एंड बाय. बाय.